बोंद्रे सर उपस्थित ह्या नवचेतना युवा संघाचे ज्यांच्याने कार्य घडून आणली त्याचे अध्यक्ष कृष्णा पालियेकर, समोर बसलेले सगळे पत्रकार बंधू आणि विद्यार्थी मित्र, म्हाका दिसता कृष्णा पालियेकरान आनी आमची डॉक्युमेंटरी पळयली ताचेर आमकां पूर्ण नॉलेज मेळ्ळी की कशा तरेचो हो संकल्प आसा आणि हे काम जे आसा ते आमचे आदरणीय सभापती रमेश तोडकरान जे केल्लें आसा ते एक समाजा प्रती आदर्श घेवन आमच्या ह्या फुडले पिढयेक तेचें ज्ञान जावचें आनी समाज सेवा म्हटल्यार कितें आसचें हेचें पूर्ण अशें एक उदाहरण आसा। हांव खरेंच म्हणजे आमच्या सारक्या बारीक समाजाक काम करपी लोकांक हो एक खरो व्हडलो आदर्श आसा की समाज सेवा म्हणटा आसतना ताचे समाजाक कितें आसची, तर खरेंच हे आमच्या सारक्या एका समाज सेवकाक इन्स्पिरेशन आसा। आनी म्हाका दिसता हे देवाचें कार्य करता आसतना खरेंच उमेद जाता की आमी जर पळयलें आयज राजकारणांत आसून सुद्धा समाजा प्रती आपलो आसलेलो आदर किंवा समाज घडोवपाक आपण समाजाक कितें करूं शकता ताचें एक बरें उदाहरण म्हटल्यार श्रमदान संकल्पना। म्हाका दिसता हांगासर जी बसलेली आहा जे आमचे फ्युचर ऑफ इंडिया जे युवक युवती बसलेले आसा तांकां खरेंच म्हणजे आमी एक माणूस म्हणून समाजा प्रती आमी आमचें कर्तव्य आनी समाजान कितें करूं शकता हें जर आमकां जर कळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता एक बरो समाज घडोवपाक एक बऱ्या तरेचो प्रयत्न म्हाका दिसता आमच्या आदरणीय सभापतीन हो करून दाखयल्लो आसा। आमी आयज जर पळयलें जाल्यार खुबशे आमच्या भावांक दिसता की आपण कितें करूं, थोडेशे लोकांक दिसता की समाज सेवा म्हणल्यार एक पयशे मोडप किंवा समाजाक कितें खर्च करप, तर तशें न करता आपणा कडेन देवान जें कितें दिलां तातूंतसून आपण कशा तरेन समाजाक हात दिवं शकता किंवा आपल्या समाजातल्या गरजवंत शोषित वा पिडीत लोकांक आपण कशा तरेन त्यांच्या जिवनात आदार दिवं शकता अशा तरेचो हो संकल्प आमी आतां पळयलो। म्हणजे जे कृष्णान सांगलें की 1 रुपया आणि 1 दिवस म्हणजे हे काम करता आसतना पयशेच न्हू तर देवान दिल्ले जे मनशा कडेन आसा, जी मनशा कडेन कुवत आहा ते आपल्या कुवती प्रमाणे त्या मनशान जर विचार जर केलो जाल्यार तो समाजाक कसो हेल्प करूं शकता आनी समाजाक दिशा दिवपाचें काम जें आसा तें आमकां ह्या हितून पळोवंक मेळटा। आमी खरेंच श्रमधाम म्हणजे प्रत्येक मनशाक इनवॉल्व करप आनी तें काम करता आसतना प्रत्येकाक त्या कामातून समाधान मेळप आनी खंय तरी एक गरजवंताक गरिबाक आपण माणूस जन्माक येवन खंय तरी कोणाक एक मत्तीचो हात दिलो किंवा कोणाक तरी कोणाच्या जिवनान आपण एक हास्य फुलयलें हें जें समाधान आसा पळय हेका खंयच हेचो व्हॅल्यू आमी करूं शकना। मनीस जेन्ना शिकता कितें फुडें वयता तेन्ना पयशे मनीस आपल्या समाजाक केन्नाय कमोवंक शकता, पण खंयच्याय गरजवंत मनशाक त्या मनशाक ताणें कसो हात दिवचो वा त्या मनशाच्या जिवनात अंधार कसो दूर करचो आनी त्याच्या जिवनात एक ज्योत पेटोवची हें जें कार्य केल्लें आसा पळय तें आमकां सगळ्यांक प्रेरणादायी आसा। आनी म्हाका दिसता एक बरो समाज घडोवपाक अशा कार्याची अत्यंत गरज आसा। राजू सांगलें की आयज समाजाची आमची जी ठेवण आसा की आमचो समाज आयज म्हणजे जी टॅक्नोलॉजी येयल्ली आसा त्या निमित्तान समाजान खूबशे